प्रेज द लॉर्ड. जेसू ख्रिस्ताच्या भोव पवित्र नावान जेसू ख्रिस्त आमकां सुडका आनी आशीर्वाद बेसांव दिता म्हणल्यार ह्या कार्यक्रमाक आसरे स्टुडियोतून हांव तुमकां स्वागत करता. ह्या क्रिसमसाच्या म्हयन्यांत जेसू ख्रिस्ताचो संदेश वा देवदूताक आंज बडव्याक धाडून दिल्लो तो संदेश आज हांव तुमकां ह्या आसरे टीव्ही मुखांतर दिवंक आशेता. आमी पळयता लुकाची शुभवार्ता पयलो अध्याय तांतूं आमी पळयता 28 वाक्यांत देवान दाविदाच्या घराण्याच्या जुसे नांवाच्या एकल्या दादल्या लागीं करार जाल्ल्या त्या अवंकारी नांव मोरी हाज्या लागीं देवदूताक देव धाडटा. गाब्रिएल बडव्याक देव धाडटा आनी गाब्रिएल बडवो मोरयेक अशें एक नामान वा संदेश दिता. हांगासर अशें बरयलां, देवदूत भितर सरन तिजे लागीं म्हणालो, नमान देवाच्या कृपेन बरुल्ले सर्वेस्पर तुजे सांगाता आसा. ही उतरां आयकून मोरी सगळीच शर्मेली आनी वो नामान कसलो जायवेत म्हूण आपल्या इतल्याक चिंतूंक पडली. तवळ देवदूतान तिका म्हळें, भियेनाका मोरये, देवान तुजेर आपली दया दाखयल्या. पळय, तूं गर्भेस्त जावन एक पुताक प्रस्तूत जातली. ताका तुवें जेजू म्हणून नांव दिवंक जाय. तो वर्तो जातलो परमोन्नतसो पूत म्हूण ताका आपयतले. ताज्या पुर्वजांचो बाप दाविदाच्या राजसिंहासनार सर्वेस्पर देव ताका दितालो आनी जाकोबाचे संततीचेर सदांकाळ तो राजवटकाय करतलो आनी ताजी राजवटकायक अंत आसचो ना. हे उतर आमी शिकता जाल्यार ह्या उतरांत सबार सत आमी शिकूंक जाता. म्हळ्यार हे उतर आमी आटापिता जाल्यार, हे उतर आमी नियाळ करता जाल्यार ह्या उतरांत सबार सता देवाचो आत्मो आमकां कळयता. पयलें जावन आसा, देवान एक अवंकारी स्त्री मोरयेक विंचलें आनी त्या मोरयेचेर आपली दयेची दिस्त घाली. हांगासर आमकां वाचूंक मेळटा, नमान देवाच्या कृपेन बरुल्ले. हालेलुया. आज कृपा खाली मोरयेचेर मात्र न्हय, आज देवाची कृपा दया हर एक मनशाचेर आसा. कित्याक म्हळ्यार जेजू ख्रिस्त ती दया, ती कृपा, देवाची दया, देवाची कृपा, देवाचें बोगसाणें आनी ससण्याचें जिवीत काणगोन ह्या संवसाराक आयला. देखून खंयचोय मनीस जावं दी, खंयच्याय जातीचो वा खंयच्याय पंगडाचो तो जावं दी, कित्याक देवा मुखार जात पंगड ना. देव हर एकल्यांचो मोग करता, कित्याक हर एकल्यांक देवान रचला. देवान खंयची जात धर्म वा वंश नीच करून रचूं ना. देव हर एकल्यांचो मोग करता. देवान मनशाक आपल्या स्वरुपाचो, आपल्या सरकायचो, आपलो इश्ट जावन देवान मनशाक रचलो. देवान केदाळाय मनशाक गुलाम जावन रचूं ना. मनीस मागीर गुलाम जालो. मनशाचे रॉंग चॉयस ताका त्या गुलामपणाक व्हेलें. बट आज देव ह्या क्रिसमसाद्वारे आमकां सांगता, आमचे रायट चॉयस म्हळ्यार आमी जेजू ख्रिस्ताक चूज करता जाल्यार खाली आमच्या इमाजिंत वा आल्तारीर दवरूंक न्हय, जेजू क्रिस्ताक आमच्या काळजांत दवरूंक आमी चूज करता जाल्यार आमकां देव पातकाच्या गुलामपणांत सोडयता. आनी हांगासर आमी पळयता ती कृपा खंयची देवान अवंकार मोरयेचेर वतली, तीच कृपा, तीच दया देव आमचे वयर वता. आनी देवाच्या कृपेन, देवाच्या दयेन आमी सर समस्यांत, सर कश्टांत, सर दुखांत, सर बेजारेंत आजकाल केदळ आयकूंक मेळटा, डिप्रेशनांत आमकां सुटका मेळटा. कशें मेळटा?
केदाळा जेसूक आमी भितर घेता, देवाचे राज आमच्या भितर येता, देवाची सकत आमच्या वयर येता, देवाचो आत्मा आमच्या वयर येता आणि देवाची दया कृपा आमचेर वळता, वळोन वळोन आमच्या वयर येता. देखून म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, आसरे टीव्ही पळोवच्या आयल्या म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, म्हाका पुराय गुत्ता म्हणून तुमची काळजां, तुमची मोना देवाक बंद करनाकात. हालेलुया. म्हाका आणखी शिकोवंक जाय, म्हाका आणखी सत कळोवंक जाय म्हणल्यार ताणेन भुकेन तुमची मोना जेजूक तुमी उक्तें करा. हांगासर आमी पळयता, थंयसर बरयलां, मुखार आमी पळयता, भियेनाका मोरये, देवान तुजेर आपली दया दाखयल्या. मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, देव ह्या संदेशा मुखांतर वा म्हज्या मुखांतर हालेलुया तुमकां सांगून आसा, हांव दया दाखोवचो देव, हांव मोग दाखोवचो देव, हांव बोगसणें दिवचो देव. जे कितें 2000 वर्सां पयलें देवान देवदूता मरिपात मोरयेक सांगलें, आज देव तुका आनी म्हाका सांगून आसा, हांव दया दाखोवचो देव, हांव बोगसणें दिवचो देव, हांव कृपा दाखोवचो देव. ती कृपा, तें बोगसणें, तें दया जेजू ख्रिस्त मरिपात देवान आमकां दिला. म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, क्रिसमस हालेलुया आमच्या बोवारी बारी जोरान लोक सेलेब्रेट करना आसा, बट नीस क्रिसमस ख्रिस्तान आमच्या काळजांत येवचें. नीस क्रिसमस आमचे पत्की सायम नास जावन देवाचें सायब आमच्या भितर येवचें. नीस क्रिसमस आमी पातकाच्या गुलामपणांत सुडका जोडून देवाची भुरगीं जावन देवा खातीर सता खातीर उसवाडान जिवोवचें जावन आसा. नीस क्रिस्तांव मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, ह्या उतरांत आमी मुखार वाचता. हांगासर बरयलां, पळय तूं गर्भेस्त जावन एक पुताक प्रस्तुत जातली, ताका तुवें जेजू म्हणून नांव दिवंक जाय. म्हळ्यार जेजू म्हणलें नांव तें सर्गांतावन आयिल्लें नांव. जेजू म्हणलें नांव सगळ्या लोकांक सोडवून दिवचें नांव. जेजू म्हणलें नांव देवसाराक पयस करचें तें नांव. जेजू म्हणल्या त्या नांवांत देवान आमकां सर्गाची अथॉरिटी रिलीज केल्या. जेजू म्हणल्या नांवांत आमी मागता आसतना हालेलुया देव आमच्या मागण्याक जाप दिता. आमी केल्ल्या बरेपणा खातीर न्ही, जेजून केल्ल्या बरेपण आमी नियाळ करन त्या नांवान मागता आसतना देव खंडीत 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 आमच्या जिवितांत कार्य करता. कित्याक आमी पातयेचो देव, आमी उलो मारचो देव एक बोम्बे वा मनशांनी केल्लें एक काल्पनीक खाता न्ही. आमी उलो मारचो देव, आमकां जीव दिल्लो देव, जीव आसचो देव आनी आमचे मागणें आयकोनचो देव जावन आसा. आमकां कोणें कान दिल्यात त्या देवाक आमचे मागणें आयकता. खंयच्या देवान आमकां दोळे दिल्यात त्या देवाक आमची परिस्थिती दिसता. देव दयेचो देव जावन आसा. देखून देव सांगून आसा, परतेन परतेन सांगून आसा, हांव तुजी पदकां बक्षितलो, हांव तुजेर दया दाखयतलो, हांव तुजेर आपली कृपा ओततलो. तुवें कितें करूंक जाय? तुवें आपलें काळीस क्रिस्ता खातीर उक्तें करूंक जाय. कशें मोरयेन अखेरीक सांगलें, तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजें थंय जावं. केदाळ एक मनीस देवाच्या शब्दाक, देवाच्या उतराक पयलो स्थान दिता, तो देवाचो इश्ट जाता, तो देवाचो पूत जाता. देवाक आनी ताका एक संबंध जाता. देखून म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, आज कितेंय बेसाराय दूख आमचे थंय आसा, आमचे थंय देवाच्या उतरा सांगात आनी खंयचेंय उतर बोरसाला. देखून आमी खंयचे देवाचे उतर न्ही, खंयचे देवसराचे उतर जावन आसा, खंयचे दुबावाचे उतर जावन आसा, ते आमी हुमटून काडूंक जाय आनी देवाचे उतर आमच्या भितर दवरूंक जाय. देवाचो उतराचो नियाळ आमी करूंक जाय. आमी ह्या उतरांत पळयता, पळय तूं गर्भेस्त जावन एका पुताक प्रस्तुत जातली, ताका तुवें जेजू म्हणून नांव दिवंक जाय.
तो वर्तो जातलो आनी परमोन्नत असो पूत म्हूण ताका आपयतले. ताज्या पुर्वस बापा दाविदाचें सिंहासन, राज्य सिंहासन सर्वेस्वर देव ताका दितालो आनी जाकोबाचे संततीचेर सदांकाळ तो राजवट करतालो आनी ताजी राजवटकायेक अंती आसचेना. ह्या उतरांतावन आमकां शिकोवंक मेळटा देव मनशा कुळाचेर दया दाखयता. देव मनशा कुळाचेर आपली कृपा दाखयता. देव मनशा कुळाचें पातक पुसून काडटा. देव आमकां बोगसणें दिवंक आशेता. तितलेंच न्ही, देवान जेजू क्रिस्ता मरिपात वा जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसाराक धाडून आमकां एक राय दिला. जेजू क्रिस्त आमचो राय जावन आसा. जेजू क्रिस्त आमच्या बसोन झुजता. जेजू क्रिस्तान आमच्या दुश्मनाक नाश केला. जेजू क्रिस्तान देवसराचे मस्तक चेंचला. जेजू क्रिस्तान आमकां जैत दिला. हालेलुया. केदळा वो हे सत वो संदेश आमी घेता. ए रियल क्रिसमस, ओ क्रिसमसाचे नीसपण, रियालिटी आमकां समजता. देखून मोगाच्यानो आमचे क्रिसमस खाली नवे वस्तूर आनी लोकस्वार आनी ताजे उपरांत आयसिंग केल्ली केक आनी ताजे उपरांत इल्लें डेकोरेशन आनी टायम मेळ्ळ्यार म्युजीक आनी डान्स करचें आनी सोराची पार्टी अंतू आमी आमचो टायम वेस्ट करनासतना जेजू आयिल्लो पातक्यांक बोगसणें दिवंक. जेजू आयिल्लो पातक्यांक नितीवंत करूंक. जेजू आयिल्लो आमचे जिवितां पातक पुसून काडूंक. जेजू आयिल्लो आमकां नितीवंत करूंक. आमी जेजूच्या नांवान परतून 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 बेबदेपण, परतून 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 पातक, परतून परतून देव निंदा, देव अपराध, अबॉमिनेशन आमी करता जाल्यार देवाची दया आमी तिरस्कार करता जाल्यार, देवाची कृपा आमी तिरस्कार करता जाल्यार बचाव जावंक दुसरी वाट ना. आमची संतत बचाव जावंक दुसरी वाट ना. आमच्या संततीचेर तावन देवाचो हात वेतालो आनी खोटेपण आमच्या संततीक धरतालें. आमच्या दोळ्या मुखारच वायट घडतालें. देखून म्हज्या मोगाच्या भाव आनी भयणीनो, आमी खोटेपण आमी सांडया ताकी आमच्या भुरग्यांचेर आमचेर देवाचो हात, सुरक्षीत हात, प्रोटेक्शन, दया, कृपा सदांच वळोवन दी. आज तूं कितें चॉयस करताय तें खाली तूं मात्र अनुभव करिनाय, तुजी संतत अनुभव करतली. आज तूं सोऱ्याच्या बाटली धरून बसलाय, तुज्या भुरग्यांक तूं वायट देख दिवन आसाय. आज तुज्या तोंडांत खोटी मेळी शिराप पडली उतरां आसात, ती तुज्या भुरग्यांचेर आसार पडटात. देखून तुजें पातक तूं सांड, भितर असलो काळोख तूं पयस कर. जेजू मुखार तूं कलतो जा. जेजूची दया, जेजूची कृपा तुजेर येतली. म्हाका आनी तुका देवाची दया, देवाची कृपा, जेजूचें रगत तूं नितळ करतलें आनी आमचें जिवीत देवाच्या बेसांवान भरतलें. आमी हांगासर पळयता जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक राज करूंक आयला. जेजू क्रिस्त देवसराचें काम नाश करूंक आयला. जेजू क्रिस्त पातकाचेर जैत दिवंक आयला. केदळ आमी जेजू क्रिस्ताक आपलें जिवीत, आपलें काळीज उक्तें करता. जेजू क्रिस्त ताजें जिवीत आमकां दिता. ताजें जैत तो आमकां दिता. ताजी नीत तो आमकां दिता. ताजें समाधान तो आमकां दिता. आमचे भितर असले हर एक अचकतकाय तो पयस करता. मोगाच्यानो, हे क्रिसमस तुमकां अर्थभरीत क्रिसमस जावं दी. हे क्रिसमस
देवाचे प्रेझन्सान भरुल्लें क्रिसमस जावं दी. हे क्रिसमस तुमच्या जिविताचे एक दुकां पुसून काडचें तें क्रिसमस जावं दी. ह्या क्रिसमसांत आमी सगळां देवाक पयलो स्थान दिया. कुडीची आशेक आमी कुडसेया, दोळ्याच्या आशयाक आमी कुडसेया. दोळे कूड आमकां जायतें आशेता ताका आमी कुडसेया. ताज्या बदलाक देवाचें उतर आमी नेसया, देवाचें उतर आमी खाया, देवाचें उतर आमी वांटया. आनी आमच्यांकी लेस फॉर्च्युनेट म्हळ्यार आमचे बरी आशिर्वादांत बरी नात म्हळ्यार कश्टांत आसलीं साबार जाणां आमचे बरे आसात. तांकां दूख आसा, थोडीं हॉस्पिटलांत आसात, थोडीं आश्रमांत आसात. आमी तांकां भेट करया. आमी क्रिसमसांत कॉम्पिटिशन करचें नाका. ताणें 15,000 सुटू शिवेलाय, हांव 25,000 शिवेतां. आमकां ह्या डिसेप्शनांत पडची गरज ना. ताणें 10,000ची केक काडल्या, हांव 15,000 हाडटां. ह्या डिसेप्शनांत पडची गरज ना. आमी क्रिस्ताची भुरगीं, आमकां कॉम्पिटिशन गरज ना. आमकां दया, माया, मोग, मायपास हें गरज आसा. म्हज्या मोगाच्या भावांनी भयणीनो, हो संदेश आयकत आसतना तुजें काळीज तूं उक्तें कर. जेजूक तुज्या काळजांत तूं आपय. ताजें बोगसणें तुका मेळटलें, ताजी दया कृपा तुका मेळटली. आनी जेजूक तूं सांग, जेजू तूं म्हजो राय, तूं म्हजो सोडवंदार. जें कितें तूं सांगताय तेंच हांव करतालो. देवाची कृपा तुजेर वळटली. देव तुजें जिवीत बदलितलो. आनी आपल्या आवय बापायचो मोग तूं कर. जावं पुरो तूं परगांवांत आसाय, जावं पुरो तूं जेरुसलेमांत तावन हें प्रोग्राम पळोवन आसाय, जावं पुरो तूं दुबयत तावन हें प्रोग्राम पळोवन आसाय. आपल्या जल्म दिल्या आवयक तूं विसरा नाका. आपले कश्ट सॅक्रिफायस करन तुका शिकप दिल्या तुज्या बापायक. जावं पुरो बापायच्या स्थानार रावन आनी कोणेय तुका हेल्प केलां जावं पुरो, तांकां तूं विसर नाका. तांकां क्रिस्ताचो मोग तूं दाखय. कोणी कश्टांत आसा जाल्यार तांचोय तूं उडास काड. तांच्या प्रसूती तूं मागणें कर. एक बरो क्रिस्तांव जावन, एक बरी क्रिस्ताची साक्ष जावन जिवंक देव आमकां कृपा दिवं दी, बोळ दिवं दी. आमी मुखार पळयता. आमी 38 वाक्यांत मोरयेची जाप आमी पळयता. तेद्वा मोरयेन म्हळें, पळय हांव सर्वेस्पराची साकर न्ह, ती कल्ती जाता. मोरयेंतल्यान आमकां जायतें शिकोवंक आसा. हांगासर मोरी कल्ती जाता. केदळा मनीस कल्तो जाता, थंयसर देवाचो हात येता. कल्तें जावचें म्हळ्यार कितें? आपणाकच खाली करचें. देवा हांव तुज्या मुखार कांयच न्हय. तुजी दया नंतर हांव एक धूळ. देवा तुजी दया मुजेर आसा. तुवें तुजो श्वास घाल्ल्यान हांव जियेता. थँक गॉड फॉर क्वॉलिफिकेशन, थँक गॉड फॉर ऑल द टॅलंट्स. बट जाणा जा, देवाची दया आमचेर आसा देखून आमी जियेता. देवाचो श्वास आमचेर आसा देखून हांव तुज्या लागीं उलोवंक शकता. तूं म्हजो ताळो आयकूंक शकताय. केदळा हो श्वास गेलो, देवान दिल्लो जीव गेलो, आमी ती माती, आमची कूड मातयेक वेताली. देखून कल्तो जावं पुरो आस तूं इंजिनियर, प्रेज गॉड. जावं पुरो तूं डॉक्टर, प्रेज गॉड. जावं पुरो तूं लाखांनी कमयताय, प्रेज गॉड. जावं पुरो तुका व्हडलें नांव आसा, प्रेज गॉड. बट उडास दवर, एक दीस हो श्वास रावतलो, तुजी कूड मातयेंत पडटली. देखून आज तूं कल्तो जा. तुका आशिर्वाद दिल्ल्या देवाचो उडास कर. तुका जल्म दिल्ल्या तुज्या आवयचो उडास कर. तुज्या कश्टांत आसतना तुका कुमोग केल्या त्या भावांचो, भयणीचो उडास कर. आपणाकच कल्तो कर. हांगा मोरी आपणाकच कल्ती करता आनी ती म्हणटा, पळय हांव सर्वेस्पराची साकर न्ह. आमेन. आमकां देवाची सेवा करूंक देवान आपयलां. केदळ आमी आपणाकच कल्तें करता आनी आमी उसारता.
तुझ्या उतराप्रमाणे मुझे थंय जावं. हालेलुया. हें जावन आसा सिक्रेट ऑफ ए क्रिश्चन लायफ. एक जैत्यवन जिवीत, एक फळादीक जिवीत, एक विक्टोरियस जिवीत तुझें जिवीत जाय. हे दोन कार्य तुझे थंय आसूंक जाय. एक कालतेपण आनी एक देवाच्या उतराक पयलो स्थान. अगर हे तूं करनासाय वा करूंक तूं आशेताय, करूंक तूं प्रयत्न करताय, देव सोत्म तुका कुमक करता आनी हांव देवाचो सेवक जावन तुजेर प्रावादन करता, तूं 100% सक्सेस जातलोय. कित्याक देवाचे नियम बदलू ना. कोण खालतो जाता देवाची कृपा ताजेर येता. कोण देवाच्या उतराक पयलो स्थान दिता ते उतर ताका वयर उबारता. हालेलुया. देखून मोगाच्यानो, हे क्रिसमस तुम्ही सेलिब्रेट करता आसतना आपणाक तुम्ही खालते करा. बोगसूंच्यांक बोगशिया, दुखेल्यांक बोगशिया, आपल्या काळीस नितळ दवरा. आपल्या काळजांत रायांचो राय जेजू क्रिस्ताक तुम्ही आपया. आपल्या काळजांत रायांचो राय जेजू क्रिस्त रास करून दी. तो आमचे जिवीत बदलिता. तो आमच्या दुश्मनाक पाडाव करता. तो आमकां जैत दिता. जावं पुरो 100 वर्सां तावन तूं कश्टांत आसाय. कामाचे मे बी कस जावंक पुरो, पयशांचे कस जावंक पुरो, कुडींत भलायकेचे कस जावंक पुरो, कुटुंबांत समाधान नासतना कस जावंक पुरो. खंयचेय कस तुका आसा तर हांव तुमकां एनकरेज करता. देवाचो सेवक जावन तुमकां सांगून आसा, देवा मुखार तुमी खालते जाया. जे कितें देवाक मानवता ते मात्र तुम्ही करा. जेजू क्रिस्ताक आपलो सोमी आनी सोडवणदार जेजू क्रिस्ताक पयलो स्थान दिया. देवाच्या उतराक पयलो स्थान दिया. आनी तुमकां खंयची मागण्याची गरज आसा, तुम्ही ह्या आसरे स्टुडियो कॉल करा. हांगासर 100 जाण आसात, ते तुमच्या खातीर मागतले. आनी कंटिन्युअस तुम्ही देवाचे उतर वाचा. देवाचे उतर आमकां नितळ करता. देवाचे उतर आमकां रायट डायरेक्शन दिता. देवाचे उतर आमकां बोल्ड, पॉवरफुल, करेजियस करता. हांगासर मोरी सांगता, पळय हांव सर्वेस्पराची साकर्ण, तुज्या उतरा प्रमाणे मुझे थंय जावं. आज आमी सगळां एक निश्चय, एक निर्धार काण घेया. कितले दीस उरल्यात आमी नेणाव, कितली वर्सां देवान आमकां दवरल्यांत आमी नेणाव. बट आमी निर्धार काण घेया, आज सावन कितें हांव उलयतां, कितें हांव चिंता, कितें हांव करतां, पयलें ते देवाच्या उतरांत आसा गी ना गी हांव पळयतालो. जे कितें देवाच्या उतरांत आसा तेंच हांव करतालो. देवाच्या उतरांत 100 आसा, थोडे मात्र आमी करूंक जाय. अगर तुमी विचारल्या खालें करूंक जाय, सगळ्या म्हज्या काळजांत तावन, सगळ्या म्हज्या सक्तेंत तावन, सगळ्या म्हज्या आत्म्यांत तावन, सगळ्या म्हज्या बोळांत तावन एका निसा देवाचो मोग करूंक जाय. आनी ताका सतन आनी आत्म्यान आमी आराधन करूंक जाय. खंयच्याय बोंब्यांक वा मुर्तींक, मनशान केल्ल्या खंयच्याकी आमी आड पडोवंक ना. कित्याक तांतूं देव ना, तांतूं देवसार आसा. ते देवाक असह्य जावन आसा. आमी सतन आनी आत्म्यान देवाक आराधन करूंक जाय. केदाळ आमी सतन आनी आत्म्यान देवाक आराधन करता, देवाचो आत्मो आमचेर येता आनी देवाचो आत्मो आमकां सर सतांक व्हरून पायता. अशें आमचें जिवीत देवाचो आत्मो बदलिता. देखून म्हज्या मोगाच्या भाव आनी भयणीनो, हे प्रोग्राम तुमी पळोवन आसात, मस्त खुशी जाता. ह्या प्रोग्रामा द्वारे देव तुमचे लागीं उलोवन आसा. तुमच्या विशयांत देवान व्हरतें योजन दवरलां. तें योजन तुमी जाणा जाया. तें जाणा जायचें जाल्यार तुमी देवाचें उतर वाचा जाय. देवाचें उतर वाचता आसतना देवाचो आत्मो ताजें योजन हालेलुया तुमकां प्रकट करता, तुमकां तें दाखयता. अशें तुमचें जिवीत देव बदलिता. ह्या उतरा द्वारे देव तुमकां ब्लेस करून दी. संवसार कशें क्रिसमस सेलिब्रेट करता तशें आमी सेलिब्रेट करनासतना आमच्या काळजांत जेजू क्रिस्ताक पयलो स्थान दिवन, ताच्या उतराक पयलो स्थान दिवन
देव बऱ्यांतेंत देवाच्या मोगांत आमी आणखी मुखार हालेलुया आणखी मुखार आमी चलया. देवाची कृपा देवाची दया आमच्या सर्वांचेर सदां आसतली. आनी तुमकां कितेंय मागण्याची गरज आसा वा कितेंय बायबलांतून तुमकां सवाल आसात वा कितेंय बायबलांतून तुमकां शिकूंक आसा, तुमी ह्या आसरे टीव्हीर येवच्या ह्या वॉट्सॅप नंबराक वा प्रेयर कॉल आसा ह्या नंबराक तुमी कॉल करा. तुमचे भितरच तुमी दवरी नाकात. एक रायट फेलोशीप तुमी सदां खंय हालेलुया आत्मीक उन्नती आमकां मेळटा, खंय आमकां जेजूची शिकवण आमकां मेळटा. त्या वाटेन आमी चलया आनी अशें आमचें जिवीत देवाच्या कृपेंत देवाच्या दयेंत देवाच्या आशिर्वादांत भरलें जिवीत जावं दी. आमच्या द्वारे सबारांक देवाची बरी खबर मेळोवन दी आनी सबाराच्या मागण्याक देव आमच्या द्वारा हालेलुया आन्सर दिवन दी. सबार जण मागोन आसा देव खंय आसा तांकां देवाची वळख दिवंक देव म्हाका आनी तुका यूज करून दी. सो गॉड ब्लेस यू एंड थँक यू. गॉड ब्लेस यू. थँक यू.